नमस्कार. आकाशवाणी पणजेच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सविता बर्वे तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सावन 2 दिसांच्या ओडिशा आनी अस्तंत बंगालाच्या भोंवडेर आसात. भारताचे वडील प्रशासकीय कर्मचारी विवेक अग्रवाल हांकां 2026-27 वर्सा खातीर अर्थीक कृती कार्यदळाचे उपाध्यक्ष म्हूण वेंचून काडल्यात. आंतरराष्ट्रीय योग दीस 2026 फाल्यां संवसारभर मनयतले. फाल्यां जावपा आशिल्ली री-नीट यूजी परीक्षा सुटसुटीत, निपक्ष आनी पारदर्शक पद्दतीन घेवपा खातीर पुराय तयारी जाल्ल्याचें राष्ट्रीय चांचणी संस्थेन जाहीर केलां. आनी भारत आनी अफगाणिस्तान मदीं तिसरो आनी निमाणो एका दिसाचो क्रिकेट खेळ आयज चेन्नईच्या एम.ए. चिदंबरम मैदानार जातलो. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सावन 2 दिसांच्या ओडिशा आनी अस्तंत बंगालाच्या भोंवडेर आसात. ओडिशात ते मयूरभंज जिल्ल्यांतल्या पहाडपूर गांवांत राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांच्या 68व्या वाडदिसा निमतान तांची भेट घेतले. राष्ट्रपती आनी प्रधानमंत्री पहाडपुरांतल्या संथाली जहेरा आनी हो जहेरा ह्या पवित्र सैमीक थळाचेर प्रार्थना करतले. तशेंच कौशल्य केंद्र आनी पहाडपूर शाळेक भेट दितले. उपरांत मयूरभंज जिल्ल्यांतल्या रायरंगपुरात मोहनचरण मांझी सरकाराची 2 वर्सां पुराय जाल्ल्या निमतान आयोजीत कार्यावळीत ते हाजीर रावपाचे आसात. ह्या वेळार ते 47,000 कोटी रुपया परस चड मोलाच्या जायत्या उदरगत प्रकल्पांचे उक्तावण आनी कांय प्रकल्पांचो बुन्यादी फातर बसयतले. ह्या प्रकल्पांत वीज, उद्देगीक मुळावी बांदावळ, रस्ते जोडणी, पिवपाचें उदक, भलायकी, शिक्षण, पर्यटन, शिंपणावळ हांचो आस्पाव जाता. उपरांत प्रधानमंत्री हुगली जिल्ल्यांतल्या तारकेश्वरात अस्तंत बंगालाच्या स्थापणूक दिसाच्या सुवाळ्यात हाजीर रावपाचे आसात. तशेंच ते प्रधानमंत्री किसान सन्मान निधी येवजणेचो 23वो हप्तो जारी करतले, जाचे खाला देशांतल्या 9.44 कोटी शेतकारांच्या बँक खात्यांत थेट 18,880 कोटी रुपया हस्तांतरीत करतले. तशेंच अस्तंत बंगालात प्रधानमंत्री फसल बिमा येवजण, डिजिटल कृषी अभियाना खाला ॲग्रिस्टॅक आनी प्रधानमंत्री धनधान्य कृषी येवजण अश्यो मुखेल केंद्रीय कृषी येवजण्यो चालीक लायतले. प्रधानमंत्री फाल्यां कोलकातात जावपी आंतरराष्ट्रीय योग दिसाच्या कार्यावळीत वांटो घेतले. ही कार्यावळ सकाळीं 6:30 वरांचेर सुरू जातली. उपरांत ते कोलकाताच्या श्यामाप्रसाद मुखर्जी बंदराचेर INS दुनागिरी, INS संशोधक आनी INS अग्रय ह्या 3 स्वदेशी बनावटीच्या नौदळ जहाजांचे जलावतरण करतले. केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह आयज कोल्हापूर आनी इचलकरंजीच्या भेटेर आसात. महालक्ष्मी देवळ वाठारांतल्या वेगवेगळ्या उदरगत कामांचे ते उक्तावण करतले आनी देवळ वाठारांत अस्तंत महाराष्ट्र मंदिर उदरगत येवजणे खाला चालू आशिल्ल्या उदरगत प्रकल्पांचो नियाळ घेतले. तशेंच ते कोल्हापूरच्या पुलीस परेड मैदानाचेर भौशीक बसकेंत उलोवप करतले. उपरांत ते इचलकरंजीतल्या जनता सहकारी बँकेच्या नव्या इमारतीचें उक्तावण करतले आनी सहकारी साखर कारखान्याच्या विस्तारा निमतान आयोजीत कार्यावळीत वांटो घेतले. तशेंच ते शेतकारांच्या मेळाव्याकूय मार्गदर्शन करतले. भारताचे वडील प्रशासकीय कर्मचारी विवेक अग्रवाल हांकां 2026-27 वर्सा खातीर अर्थीक कृती कार्यदळाचे उपाध्यक्ष म्हूण वेंचून काडल्यात. 17 ते 19 जून मेरेन जाल्ल्या कार्यदळाच्या बसकेंत हो निर्णय घेतला. सध्या संस्कृती मंत्रालयात सचीव आशिल्ल्या अग्रवाल हांणी आर्थीक कृती कार्यदळात भारतीय शिष्टमंडळाचें फुडारपण केलां आनी मनी लॉन्ड्रिंग आनी दहशतवादाक वित्त पुरवठ्या आड झुजपी जागतीक संस्थेंत तांणी मुखेल भुमिका साकारल्या. अग्रवाल हांची निवड हे भारता खातीर व्हड जैत आसा अशें विदेश मंत्रालयान म्हणलां. आतंकवाद्यांक अर्थीक आदार आनी बेकायदेशीर अर्थीक प्रवाह आडोवपा खातीर भारताची वचनबद्धताय ही नेमणूक बळकट करता अशें मंत्रालयान सोशल मिडिया पोस्टांत म्हणलां. टास्क फोर्सांतल्या भारतीय प्रतिनिधी मंडळाचो आदलो मुखेली म्हूण तांचो अणभव हे संस्थेची तांक आनीक घटमूट करतलो अशें मंत्रालयान सांगलां. आंतरराष्ट्रीय योग दीस 2026 फाल्यां संवसारभर मनयतले. अंदूचो हो 12वो आंतरराष्ट्रीय योग दीस आनी ताचो विशय योगा फॉर हेल्दी एजिंग असो आसा. ह्या उत्सवाचो एक भाग म्हूण संस्कृती मंत्रालय देशभरांतल्या 100 सुवातींनी खाशेली कार्यावळ घडोवन हाडटा. जातूंत भारताचे गिरेस्त सांस्कृतीक दायज आनी योग परंपरा एकठांय येतली.
आंतरराष्ट्रीय योग दीस 2026ची मुखेल राष्ट्रीय कार्यावळ कोलकात्याच्या इतिहासीक तांबड्या रस्त्यार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणाखाला जातली. आयुष मंत्रालयाच्या म्हणण्याप्रमाण अंदू इंडियन काउन्सिल फॉर कल्चरल रिलेशन्स आणि विदेशातल्या भारतीय दूतावासांच्या समन्वयान संवसारातल्या सुमार 2500 सुवातींनी योग दिसाच्यो कार्यावळी घडोवन हाडटात. हातूंत 210 परस चड भारतीय दूतावास वांटो घेतात. हाचे वेल्यान योग हो सामुहीक बऱ्यापणा खातीर संवसारीक चळवळ जाला हें स्पश्ट जाता. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या माहिती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आतां मुखावेलो खबरो. फाल्यां जावपा आशिल्ली री-नीट UG 2026 परिक्षा सुटसुटीत, निपक्ष आनी पारदर्शक पद्दतीन घेवपा खातीर पुराय तयारी जाल्ल्याचें राष्ट्रीय चांचणी संस्थेन जाहीर केलां. भारतांतल्या 551 शारांनी आनी विदेशांतल्या 14 शारांनी 22.79 लाखां वयर उमेदवारांची परिक्षा जातली अशें NTAन निवेदनांत म्हणलां. हे खातीर निरीक्षक, समन्वयक, पुलीस दळ आनी प्रशासकीय अधिकाऱ्यांसयत 2 लाखां परस चड कर्मचाऱ्यांक नेमिल्ले आसात अशें NTAन सांगलां. परिक्षा निपक्ष आनी पारदर्शक आसचे खातीर बहुस्तरीय सुरक्षा वेवस्था केल्या अशें NTAन स्पश्ट केलां. विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. S. जयशंकर हांणी भारतान ह्या अस्थिर संवसारांत आपले राष्ट्रीय हित, रणनीती, स्वायत्तता आनी बहुध्रुवीयता तिगोवन दवरून वेगवेगळ्या भूगोलीक वाठारांतले संबंद घटमूट करपाच्या गरजेचेर भर दिलो. नवी दिल्लींत जाल्ल्या US इंडिया फोरम 2026 वेळार उलयतना तांणी भारत आनी अमेरिका मदीं जायत्या मळार भागीदारी आनीक घटमूट जायत आसा आनी दोनूय देश आपापल्यो समस्या आनी गुंतागुंत पयस करपाचे मार्ग सोदतात अशें तांणी नदरेक हाडलें. बँको, मालमत्ता पुनर्बांदणी कंपनी आनी रिणां घेवप्यां मदीं आशिल्ल्या संगनमता विशीं सर्वोच्च न्यायालयान खर हुस्को उक्तायला आनी व्हड प्रमाणांत रिणाच्या डिफॉल्टाच्यो केशी कशे तरेन सुटाव्यो जातात हे विशीं प्रश्नचिन्ह उबें केलां. करदात्या कडल्यान एकठांय केल्ले भौशीक पयशे बँका वरवीं रिणाच्या रुपांत दितात, पूण हे देय वसूल करपा खातीर चड करून प्रभावी यत्न जायनात अशें न्यायाधीश सूर्यकांत आनी व्ही. मोहन हांच्या खंडपीठान निरीक्षण केलें. लोकांच्या कल्याणा खातीर खर्च करपाक जाय आशिल्ल्या भौशीक पयशांचो गैरवापर जाता हाचेर न्यायालयान हुस्को उक्तायला. सर्वोच्च न्यायालयान निश्चित पदपथावेल्यान चलपाचो अधिकार हो मुळावो हक्क आसा असो निकाल दिलो. थारायिल्ल्या पदपथावेल्यान चलपाचो नागरिकांचो मुळावो हक्क मुखेल आसा आनी मोटर वाहन येरादारी परस ताका प्राधान्य दितले अशें सर्वोच्च न्यायालयान सांगलां. न्यायालयान एका म्हत्वाच्या निर्णयात सांगलां की एका मोटार अपघाताची भरपाय दिवपाच्या प्रकरणात हो निकाल दिला. नियुक्त पदपथावेल्यान चलपाचो मुळावो हक्क चालीक लावपा खातीर नियामक संस्था स्थापन करपाची सुचोवणी सर्वोच्च न्यायालयान केल्या. अशी नियामक संस्था सरकारी वा उद्देगीक नियंत्रणा बगर स्वतंत्र आनी निपक्षपाती निर्णय घेवन संस्थांची प्रामाणिकता तिगोवन दवरतली अशें न्यायालयान सांगलां. हवामान. भारतीय हवामान खात्यान आयज उपहिमालयांतल्या अस्तंत बंगाल आनी सिक्किमांत उटंगाराचो पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. तशेंच अरुणाचल प्रदेश, नागालँड, मणिपूर, मिझोरामांत चड पावस पडपाची शक्यताय आसा. मजगतीं उदेंत उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य महाराष्ट्र आनी कोंकण गोंयांत आयज उश्णतायेच्या ल्हारांची शक्यताय आसा. खेळ. भारत आनी अफगाणिस्ताना मदलो तिसरो आनी निमाणो एका दिसाचो क्रिकेट खेळ आयज चेन्नईच्या MA चिदंबरम मैदानार जातलो. दनपारां 1.5 वरांचेर हो खेळ सुरू जातलो. भारतान पयलींच 2-0 अशी आघाडी घेवन ही मालिका जिखल्या. आतां परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सावन 2 दिसांच्या ओडिशा आनी अस्तंत बंगालाच्या भोंवडेर आसात. भारताचे वडील प्रशासकीय कर्मचारी विवेक अग्रवाल हांकां 2026-27 वर्सा खातीर अर्थीक कृती कार्यदळाचे उपाध्यक्ष म्हूण वेंचून काडल्यात. आंतरराष्ट्रीय योग दीस 2026 फाल्यां संवसारभर मनयतले.
फाल्यां जावपा आशिल्ली रीनीट UG परीक्षा सुटसुटीत निपक्ष आनी पारदर्शक पद्दतीन घेवपा खातीर पुराय तयारी जाल्ल्याचें राष्ट्रीय चांचणी एजन्सीन जाहीर केला. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमचे फुडले खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले सांजे 6:30 वरांचेर. नमस्कार.